वंदे मातरमाचें डिस्कशन हे जावपाकूच जाय. वंदे मातरमाचे अर्थ पयलीं सगळ्यांनी लक्षांत घेवपाक जाय अशें दिसता. धरती मातेचें अभिनंदन करप, ताचे गूण गावप हे प्रत्येक भारतीय नागरिकाचें कर्तव्य आसा. आनी त्या कर्तव्याच्या हातूंतल्यान आज जे वंदे मातरम जो रिझोल्युशन मांडलां, अभिनंदनीय थाराव आनी ताजेर डिस्कशन हें जावपाकूच जाय. हें प्रत्येक एसेंब्ली सगळे स्टेटींनी जावपाक जाय आनी ताजो अभिमान प्रत्येक राष्ट्र जे घेवन मुखार वचपाक सोदता तांकां आसपाक जाय आनी त्या प्रमाणे प्रत्येकान हें समजून घेवप. एक मिनिट वंदे कोणाला खबर नसता तुमकां तुमी कितें सांगू शकता आनी सेकंड स्टँडा हो कितें मिनींग आसा म्हणजे वंदे मातरम जे पोएट कोण आसता हांव कितें सगळें उलयता पळय थंय आयक मुद्दाम आनी तें प्रसिद्ध हो प्रश्न हांव तुका मुद्दाम सांगता. हांव थंय उलयतां तें मुद्दाम तुमी सगळ्यांनी आयकुचें आनी मातशें लक्षांत घेवचें आनी त्या प्रमाणे तुम्ही पळयतात GNH.